Looks like Goa's political pitch is heating up again, and this time it's the BJP and MGP walking out hand in hand for the Zilla Panchayat elections. The two parties have made it official, the alliance is staying intact, the seat sharing is sorted, and the strategy is locked in. Let's break down who's contesting where and what this combo means on the ground. Out of the 50 ZP seats, the coalition partners will work together on 43 seats, while the remaining 7 seats will see the alliance throw its weight behind independent candidates instead of fielding their own. Within those 43 coalition seats, the BJP is taking the lion's share, 40 seats, leaving 3 seats for its ally, the MGP. भारतीय जनता पार्टी आणि मोगो हांची युती आणि ह्या युतीद्वारा आशिल्ले आमचे सगळे 43 कॅन्डिडेट आणि अधिक 7 जण जे आसात तांकां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसात तांकां आमी पाठिंबो दिवप अशें मेळून ह्या 50 जाग्यांनी भारतीय जनता पार्टी आणि मोगो मेळून हे निवडणूक लढयतात. ह्या निवडणुकीच्या माध्यमांतल्यान परत एकदा लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट जो आसा त्या लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंटाच्या माध्यमांतल्यान जनतेची जी कामां आसात ती जनतेची कामां आसात ती आमी लोकां फुडें करतात. फाटले जितले जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आशिल्ले तांच्यांनी इतलें उत्कृश्ट काम केलां की कोणाकयचेर बोट दाखोवपाचो किंवा कोणाचेर प्रश्नचिन्ह असो करपाचो सुद्दां खंयच क्वेश्चन मार्कय आयलो ना आनी खंय हेंय आयलें ना. तरी पण आमी 80% नवे चेहरे दिले. प्रत्येकाचो अनुभव, तांची प्रशासनातली काम करपाची क्षमता, त्याच बरोबर तांचे म्हणजे ऊर्जावान असे सगळे जे चेहरे आसात आणि तांच्यांनी प्रचाराची आतां पर्यंत एक फेरी तांच्यांनी पूर्ण केल्ली आसा आणि पूर्ण करून प्रत्येकाच्या घराघरान वचून पक्षाचे सिंबॉल आणि आपापल्याचो प्रत्येकाचो वैयक्तीक जाहीरनामो पर्यंत पावोवप आणि पक्षाचे बाकीची कामां पावोवपाचें सगळ्यांनी सुरू केलां. ताका प्रचंड प्रमाणात प्रतिसाद मेळटा. भारतीय जनता पार्टी आणि मोगो युतीचे ह्या जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन 2025तलें हे आमी दोन्ही उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा हे प्रचंड बहुमतान आमी जिखतले आणि दोन्ही वटेच्यान मोगो भाजपाचे आणि उत्तर दक्षिणे आमचे जिल्हा पंचायतीचेर वर्चस्व आसतलें. ज्या वेळार युती आशिल्ली त्या वेळार भाजपाक आनी मोकोक 45-50% मतां पडटा आणि आज अपोजिशन वीक असल्या कारणान ह्या युती मार्फत आमचे चडांत चड उमेदवार निश्चितूच निवडून येतले. ही युती आज जी आमी जिल्हा पंचायतीक केल्या तीच 2027 विधानसभेक फुडें व्हरपाचें आमी ठरयलां आणि तसो प्रयत्न आमचो चालू आसा. Dylan Rodrigues, Manish Parab and Sanika Nadwekar for Goa 365.